तुम्हें उसारचे उतर अर्थपूर्ण सुंदी सप्टेंबर 21/9/2002 आनी एक भावार्थे उसारण देवस अद्भुत आधार मुझे जिवित आसा मन घोषण करता मुझे सत्तेन जानतले देवान मुझे थे केला अद्भुत अवकाश भलायके पुनर्स्थापन आनी उतरणी जेजू क्रिस्ता थे मुझे दाय जन आसा हाँ सक्तिवंत भलायकेवंत आनी बुद्धवंत हमें मुझे थे आसले तालेंत सोदून काडला ते दैवीक सक्तीन जिविताक आनी देवपणाक संबंधित जाले सरसंगती पवित्रात्म्या सक्तेन म्हाका दिल्यात हाँ देवान दिल्ले सपन आपणायता हे मुझे घोषण जावन आसा दैवी भलायकेची घोषणा सरेस्पर असो आनंद मुझे बळ जावन आसा आनंद मुझे काळजांत उमळता आनी मुझे आंतरीक मनशाते हांव अधिक घटायेन भरला हांव अस्कस जावन नाकारता काळोख आनी उणेपण प्रतिनिधित्व करचे सगळे हांव तिरस्कार करता हांव पिडा रोग दुबळीकाय आनी संवसारांतावन अधिक वयर जियेता दूख आनी किन्नता उपजांचे सगळे मुझ्या हातांत पयस आसा सदांच देवाक जावं महिमा आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें मुझे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सत्यवंत हांव आंकलेलो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयचें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोला दिवपी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत म्हाका लायला हांव देवाच्या आंगणान वाडयल्या ताळत्या माड्या बरी अभिवृद्ध जालां हांव आईन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा तें समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्धांनी फळां बरयत आसतलो म्हजी पानां सुकचीं ना आनी जेजूच्या नांवान हांव करचें सर कामां सुपळ जाता जेजूच्या नांवान हरेक संगती म्हज्या खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हरेक कत्ती बेसांव जोड घेतला हांव आत्म जावन आसा म्हज्या आत्म्यान मन आसा म्हजो आत्मा आनी मन एक कुडीन जियेता म्हजो आत्मा म्हज्या मनाक आज्ञान दिता आनी म्हजें मन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडी सूचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता देवाचें जिवीत म्हज्या जिणे सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हरे सद्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाचे उतरा प्रकार हुंदून वचूंक आज्ञा दिता म्हज्या सदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाचे तेन्ना उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायू क्रमांतले वारें भितर रिगूं केल्ले वेवस्था सांबाळ भरूंक आनी जोगत्या प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी सादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हरेक रक्ता कणां जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजीं बोटां उत्तम काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमट आसात हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावन फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियाक वडावळ उलयता म्हजे दान निंजो निंजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्ता संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सव जीव रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेकां उत्तम एकवटान आसात आनी ताच्या हरेक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजे जिरवणाची वेवस्था आमी सवल्लें सगळें काण जिरून घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्यास उत्तम नियमीत जावन भायर घालता म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादनांनी पुंजवणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेवंचे जावन आसा म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वळार तांतेचे जीवगण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मावणासर पोशण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचे हरेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी हांव म्हज्या कुडीन कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगता ना करता जेजूच्या नांवान हालेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा शालोम।